आज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स इतल्या खातीर आपयल्लें की काल पयर गोवा न्यूज हब हेजेर मशाल हाडपैकर आनी दिक्षक नायक हे दोगांनी स्टेटमेंट दिल्लो की भंडारी समाजा खंय तरी पर्संटेज दिवन आमकां आमच्या समाजा रिजर्वेशन करचें आनी आमकां एस टी बरोबर आमकां न्याय मेळचो. आयज आमी हें सांगूंक सोदता तेणी जें सांगलें आहा तें सारकें आसा आनी आमी तेंच्या सपोर्टा लागून आयज मुखार सरले आहा. आमी म्हणटा कितें जें रिजर्वेशन आहा OBC 27% रिजर्वेशन दिल्लें आहा पूण तितूंत कितें आहा तितूंत OBC भंडारी समाजा बरोबर बाकी पोट जाती आहा आनी त्यो पोट जाती जाल्ले कारणान आमकां जें रिजर्वेशन आहा तें सारकें मेळना. ताका लागून आमी कितें म्हणटा टोटल सेन्सस करचें गोंयभर भंडारी समाज सेन्सस करचे आनी ते सेन्सर जाले नंतर भंडारी समाजा खंय रिजर्वेशन करपाचें तें ठरोवपाचें सरकारान. हो आमचो मेन मुद्दो आहा. जेन्ना काय जो पर्यंत रवी नायक आशिल्लो आमगे लिडर तो पर्यंत आमकां एक स्टँड आशिल्लो खंय तरी आमकां झगडोवपाक मेळटालो तो कितें तरी भंडारी समाजा खातीर वावरतालो. पूण आयज कितें जालां आयज तेजे फाटल्यान आमगे भंडारी समाज खंय तरी फाटीं पडटा. आयज थोडेशे जे ST समाज बांदव जेणे आयज बरें काम केलां एकजुटीन रावले एक मुठीन रावन तेणी आयज तांकां जो लढो दिलो तो सक्सेस करून दाखयलो आनी वालोर तांकां कित्याक आमी तांकांय कॉंग्रॅच्युलेट करता. हे तरेन हांव म्हणटा कितें आयज भंडारी समाजान एकठांय येवपाक परिस्थिती आहा. एकठांय जावप जे वांकडी तोंडां हेवटच्यान तेवटच्यान जाल्ल्यां ती एकठांय करप आनी जसो ST समाजान लढो दिला तसो भंडारी समाजानूय लढो दिवचो ही आमची मेन मागणी आसा. आयज हांव मुखारी सांगूंक सोदतां जर सेन्सस जायत आजून पर्यंत सेन्सस आमचे केल्ले ना. मिनिमम म्हाका दिसता आमी 35% आमी भंडारी समाज आहा गोंयांत. आमकां कित्याक मेळचें न्हू. रोटेशन पद्दतीन दिया खंय दिवपा तें पंचायती रोटेशन पद्दत आहा म्युन्सिपालिटी रोटेशन पद्दत आहा. जंय आमी पळयलां फाटले कांय तेंपा जेन्ना पंचायत इलेक्शन जालां जंय 2 घरां ST आहा थंय सुद्दां ST करून सोडलेले. आयज ही परिस्थिती आहा ती परती परिस्थिती जावपा नाका. आमगेलें आमकां रिजर्वेशन मेळचें ही आमगे मेन हो आमचो मेन मुद्दो आसा. आमी म्हणटा कितें आतां हेजे मुखार मुवमेंट जातलो हितून दुबाव ना. सगळे एकठांय जातले जितले भंडारी समाज आहा तितलो एकठांय जातलो हितून मात्तूय दुबाव ना. पूण सेम टायम आतां हांव आनी एक मुद्दो करूं सोदतां की आमचे आयज समाजाचे एक दामू नायक आहा अध्यक्ष BJP, दुसरो गिरीश चोडणकर आहा काँग्रेस, तिसरो विरेश बोरकर आसा, चवथो नॉर्थ गोवा आमचो दीपक कलंगूटकर आहा गोवा फोर्डा वटेच्यान. आयज हे आमचे लिडर आहा. आयज हेणी आमच्या समाजाक न्याय दिवपा जाय. आयज हे जर मुखार सरले जाल्यार हितून दुबाव ना की आमकां हे लढे आमकां सक्सेस 100% आसतले. पूण तेणी मनार घेवपा जाय. हेणी मनार घेतले जाल्यार म्हाका दिसता 100% आमच्या समाजाक न्याय मेळटलो. आनी हितून हांव तेजे फुडें वचोन इतलें सांगूं करता की जेन्ना 2010-2012 पर्यंत केन्ना तरी एकदम अनिल होबळे अध्यक्ष आसतना तेणें फोंड्या एक व्हडलो मेळावो घेतलेलो आनी तेन्ना मेळाव्याक चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर आशिल्लो. आनी त्या वेळार तो मेळावो घेतल्या नंतर आमची टोटल 14 कॅन्डिडेट निवडून येयलेले भंडारी समाजाचे. आनी तेन्ना भंडारी समाजाचो रेपो दवरलो थंय की इतले समाज आमगे येयले. आयज म्हाका दिसता जर आमी एकठांय जायत सगळे जाल्यार हितून दुबाव ना. रिजर्वेशन हें मागतले आमी. सेम टायम आमी परत 14 ते 15 हाडपाक कॅपेसिटी दवरता. आमचे सगळे भंडारी समाज जशे हे ST बांदवांनी जे एकचार दवरला आपलो एकठांय हाडून सगळ्या हे तेंगे फुडले पिळगे उरले न्हू. आयज तेंचे फाटल्यान तेंचे भुरग्यां हो एक मॅसेज वयतलो बाबा आमचे जाण्टेल्यांनी कितें तरी करून दवरल्या लढो दिवन आयज आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळें. तेच भाशेन आयज रिजर्वेशन जें आसा हे आमच्या समाजाकी मेळपा खातीर आमी आतां तळान घरान घर वचोन सगळ्यांक एक्टीव करून आमी हो मेळावो घेवूं करता. हे आमचे लिडरां बरोबर आमचे उलोवप चलतलें. आनी जे लिडर आतां सांगल्या त्या प्रमाणे गिरीश चोडणकर आमगे दामू नायक आनी बाकीचे लिडर आहा
तेणी हितून लक्ष घालचें आनी आमच्या समाजा वयर काडपा सारकी जेन्ना तुमी मोठ्या पदाचेर आसा पॉलिटिकली आसा तेन्ना तुमी तांकां मुखार काडपाक तुमचो प्रयत्न हातभार लावचो इतलें म्हागे मागणें तें आमगेलें आमी तें पॉलिटिकल धरून वचना पॉलिटिकल हें कितें आहा पॉलिटिकल आयज हितून आहा फाल्यां ते पार्टी आहा हें चल्लां सो आमकां कितें आहा आमकां सगळे जे भंडारी आहा त्याच बरोबर OBC म्हणून जो हे आसा तांकांय कन्सिडर करचो हे आमगे मागणी आनी तेच प्रमाणे मुखार जे क्रिमी लेयर म्हणून जे जाला 6 लाख जरी वार्षिक तुगे उत्पन्न आसत तर क्रिमी लेयर केला तो क्रिमी लेयर घातक कित्याक आयज अशें 6 लाख वार्षिक म्हळ्यार कोण असो एक मनीस शेतकाम करपी आहा तो सुद्दां 6 लाख आयज वार्षिक उत्पन्न करता सो हो क्रिमी लेयर आहा तो काडपा जाय आनी तो काडटो जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंटान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन मागणी करची पडटली बाबा हो क्रिमी लेयर आहा तो गोंयचे पुरतो काडपाचो नाल्यार होल ऑफ इंडिया काडचो कित्याक आमचो मोदी प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर तोवूय भंडारी आमची भंडारी समाजा येता तोवूय तेली समाजा खंयच्या तरी समाजा येता सो म्हाका दिसता हें जर तेंचे मुखार जे प्रोपोशन दवरलें जाल्यार 100% म्हाका दिसता ते आमकां न्याय मेळटलो आनी हेका पासत इतल्या पासत आमी झगडचें पडटलें भंडारी समाजान झगडचें पडटलें लिडरांनी मुखार सगळ्यांक झगडचें पडटलें OBC महासंघ तेणीय मुखार सरचें पडटलें आनी झगडी दिवची पडटली आनी हो आमगे लढो सक्सेस करून आमगे जो डिमांड आहा तो आमी डिमांड सक्सेस करून दिवपाचो हांव सुरवात तांकां दोगांयकी दिक्षक आनी मशाल आडपयकार तांकांय कॉंग्रेच्युलेट करा कित्याक तेणी सुरवात केली सगळे थंड आशिल्ले भंडारी समाज म्हणल्यार थोड्या येवच्यान तोंडां थोड्या तेवट्यान तोंडां पूण ती तोंडां आतां आयज सगळे एकठांय येवपाक परिस्थिती आहा सगळ्यांनी समाजा खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवपाचें आनी हो लढो दिवचो पडटलो जाल्यार आमच्या मुखार भंडारी समाजा फ्युचर आहा नाल्यार फ्युचर ना थँक्यू गव्हर्मेंटाक रेकमेंड करचो पडटलो जसो ST लागून तेणी रेकमेंड केलो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन तसो आमचोय करून दी आमचोय करून दी जेणे करून आमकां न्याय मेळूं दी कित्याक चड व्हडलो समाज म्हणटा आतां हे 27 कितें 19 कितले ते समाज आहा तितून मदीं व्हडलो समाज म्हणटा आयज भंडारी मॅक्झिमम जे भंडारी आहा ते कमीत कमी म्हाका दिसता 35 to 40% आहा कित्याक गेले ते पावटी जेन्ना पळय सेन्सर केल्लो तेन्ना 56 दाखयताले म्हणजे आमी मोर दॅन 50% आयले आयज आमी म्हणटा 35 to 40 हो पर्संटेज आहा आतां कांय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी म्हणटा कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे ST समाजा लोक आहा भुरगे आसले ते सगळे भायर गेल्ले आहा आज ST समाज सकयल गेला त्याच प्रमाणे आमी जायत फावटी मागता की हे भायले स्टेटी येवन हांगसर ती नांव चेंज करता तेजेर जायते कंप्लेन घातले हे जातलें पूण ते नांव चेंज करीता आयज कोर्टा पावर दिल्या तेजेर हे आमचे जे लिडर आहा तेणे हेजेरूय एक्शन घेवपा जाय आनी ते CM मुखार हाडून ते खंय तरी हे चल्ले आनी ते बंद करपा पडटले सो समाजात जे तरेन आमकां समाजात न्याय मेळपाचो जाल्यार हे मुखार फ्युचर लढाई ही आमी करची पडटली आतां हो दर्जो असोच तांकां मेळना तेणी खंय तरी ताका लागून फायट केल्ली आसा आनी म्हाका दिसता युनायटेड रावन फायट करीत जाल्यार आमकां कितें पॉसिबल आसा आमी म्हाका दिसता आमी भंडारी म्हणून आमी समज एकटेन रावन समज असोच लढ दिवन समज आमी ते समज डिमांड करीत जाल्यार आमकांय मेळपाक शकता पूण खंय तरी आमची जी युनिटी आमी दाखोवपाची थंय तरी म्हाका दिसता आमी खंय तरी कमी पडटा आतां म्हाका दिसता लास्ट सेन्सस 2011 जालें तेजे उपरांत म्हाका दिसता सेन्सस जावना ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागता बेगीन करून तें सेन्सस करचें जेणे करून आमी खंय आसा तेवूय कळटलें आतां जे आसा जे OBC म्हणून आमचे म्हाका दिसता टोटल आतां 19 जाती आसा तितून चड पळोवपाक गेल्यार आमी भंडारी समाजाचे आसा ताका लागून सरकारा कडेन हांव विनंती करता बेगीन करून सेन्सस करचो आनी आमकांय जे आमी भंडारी आसा OBC आसा आमकांय खंय तरी न्याय दिवचो आनी तशेंच आमकां पंचायतीक जशें आमकां पॉलिटिकल पंचायतीक आमकां रिजर्वेशन मेळटा पूण तेजे वयर गेल्यार आमकां मेळना पूण आमकां म्हाका दिसता थंय मुखारय आमकां तें दिवचें म्हणून देव बरें